भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळा देवाचे उतर आमकां जण एकला म्हणटा साम चॅप्टर 143 वर्स 8. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरतां. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. म्हजें काळीज तुका उबारता. सकाळी फुडें ह्या सकाळच्या वेळार तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका द्यास कित्याक तुझ्या मोगा लागीं म्हाका रावोंक जाय. तुझ्या मोगा लागीं म्हाका जियोंक जाय. एक घडी बरा मागया आमच्या दोळ्या आमी दांपिया जाता जाल्यार मोगाळा जेजू ह्या सकाळीचें म्हजें काळीज म्हजें मन म्हजी जिबी संपूर्ण तुज्या हातांत समर्पण दिता. तुज्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्ताचें संरक्षण आज हांव मागून घेता. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. तुज्या मोगाचो अनुभव आयच्या दिसा म्हाका दी जेजू. जेजू जायत्यो फावटी हांव तुजे तोंड पयस वेते आसा. आज तुजी काकूत म्हजे देवय सुम्या तुज्या कृपेन म्हाका भर जेजू. आयचो दीस म्हजो आशिर्वाद असो आनी बेसांवाचो कर जेजू. तुज्या मोगा लागीं एक जावन रावूंक तुज्या सावळेंत रावूंक आज म्हाका करपा लाभय. सुम्या वायटा पाटकन तुजेरच पातयोंक आनी हो दीस आराम करता आसतना तुज्या मोगात एक जावन रावूंक आज म्हाका कृपा बोळ सकत लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन. म्हज्या मोगाच्या गायनाद्वारे जेजूक आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया. तुजो सोम्यानी आरता सुम्या जेजू तुजे सोम्या वाकणता मग तुजो सोम्या तुजो सोम्या नियाळटा नाव तुजे सोम्या वय जेजू तुका सर्गा तुका महिमा जेजू. आयचो दीस आमचो आशिर्वाद असो आनी बेसांवाचो कर जेजू. तुज्या कृपेन आमकां भर जेजू. वैभव तुजो हांव सदां गाजयता. हल्लेलुया गावन तुका हर्सिता. हल्लेलुया गावन तुका हांव हर्सिता. तुजो सोम्या नियाळटा नाव तुजे सोम्या वाकणता.
प्रेज द लॉर्ड मुझा मगचनो आयचे सध्या वाक आम्ही अर्घा दिव्या वाकणे दिनवासी सकाळीच्या वेळा परत अंगाचे 2 टेस्टमनी ऐकून त्याच सम्यक आम्ही स्तुती करूया. प्रेज द लॉर्ड. हांव ताणे महाराष्ट्र जावन उलयतां. 11 तारीख 1 जानेवारीच्या म्हज्या पुताक मस्तो ताप आसलो रातीं. तो डॉक्टरा लागीं वचोंक आयकुना. हांवें डिवायन मर्सी सेंटराक पेटिशन घालें. तांणी किर्तन रिपीट करूंक सांगलें म्हाका. हांवें रातभर ते रिपीट करता येताली वर्ड ऑफ गॉड. सकाळी जातना म्हज्या पुताची ताप उणो जाल्लो. देवान ताका आपणून गूण केलें. देखून हांव काळजांतान अर्घ दितां. I'm Sabrine from Goa. I would like to give my testimony. I had requested Brother Prakash for a peace in a house. So he gave me the word of God, Psalm 46:1, Psalm 46:7, Psalm 50:15 and Micah 7:7. I started repeating those words and now there is a peace in a house. And second testimony of my son was getting fever, and my husband was getting cold and cough. So I started repeating Jeremiah 17:14 and Jeremiah 30:17. So within 2 days their fever and cold and cough had gone. So I thank Jesus. I praise you, Jesus. Glory to you, Jesus. Hallelujah. I also like to thank Brother Prakash and his entire team. Thank you, Jesus. प्रत्येक तर साम चॅप्टर 145 वर्स 10 ना तावन कंटिन्यू आम्ही वाचन. साम चॅप्टर 145 तावन 10 ना तावन कंटिन्यू आम्ही सांगता वाचया. सर्वेस्परा सगळो तुझी रचना तुका अर्घा दिव. तुझी भक्त तुझी स्तुती करू. तुझ्या राजवडकीची महिमा ते वर्णू. तुझी पदवी ते प्रगट करू. अशे सगळ्या मनशाक कळीत जातले तुझी वर्ती कृत्या आणि तुझ्या राजवडकी परजळीत महिमा. तुझी राजवडकी ससनाची राजवडकी. तुझी राजपदवी सर्व संतती पर्यंत. सर्वेस्पर आपल्या उतराक विश्वासी. आपल्या सगळ्या करणांनी तो मोगाळ. पडतल्यांक सर्वेस्पर आधार दिता. बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. समेस्तांचे दोळे बरवशान तुझे लायलेले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार जेवंक खावंक दिवन पोसताय. तुजो हात तूं उक्तो करताय आनी सगळ्या प्राण्यांची आशा बागयताय. आपल्या सगळ्या वाट्यांनी सर्वेस्पर नितीवंत. आपल्या सगळ्या करणांनी तो दयाळ. आपणा उलो मारतल्यांक समेस्तांक काळजांत ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. आपणा भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता. तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. म्हज्या मोगाचें हर एकल्याची बोब आज तो देव आयकते आसा आनी जण एकलो आमकां निवार नासा. परत हांगाची 2 टेस्टमनी आयकुया. त्या जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. Praise the Lord, brothers and sisters. I'm calling from Melbourne, Australia, and I'm here to testify the miracles God has worked in my life. I had lost my job due to COVID and the lockdown. I was also looking for a new employer or moving to another state for my permanent residency. At the same time, being of marriageable age, I also had to make a decision for a good life partner. My mom introduced me to Brother Prakash's prayer meeting. I used to watch the youth adoration every morning. I approached Brother Prakash and his team to pray for me and if they could please give me a Bible verse. Brother and his team gave me Psalm chapter 130 verse 1 and 2, Jeremiah 32:27 and Deuteronomy 28 verse 8. I prayed the verses every day and in a few days, I had an interview call and the offer letter walked into my door. As well as I got a settled and a God-fearing life partner. God showed me the way that I didn't have to leave Melbourne. I praise the Lord for his mighty works. I thank Brother and his prayer warriors for enriching me with the love for Jesus and his teaching. Praise you, mighty, wonderful Savior and God. Thank you. I'm Gladys from Mangalore. My son had high temperature which wasn't reducing and his sample was given for COVID test. I sent prayer requests to Divine Mercy Center and was given word of God Psalm 30 verse 2 and Psalm 121 verse 7. I repeated these verses and all of the verses from divine service. Now he is fine and his COVID report is negative.
Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Worship you, Jesus. Thank you, Divine Mercy Team. God bless Divine Team. या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचेनो आपुरबायचे उतार पळया लूक चॅप्टर 10 वर्स 42 आपुरबायचे एक उतार पळया. जेजू म्हणटा आज आमकां जण एकल्यांक पण गरजेची एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विसरून काडला आनी तिचे रक्तचो तो काडणं वरचेनांत काडणं आज बरो वांटो विसरून काडूंक आयचे दिसा जेजू आमकां जण एकला आपणे दिवन आसा. बरो वांटो कितें बरो वांटो पळया परतून पळया लूक चॅप्टर 10 वर्स 38 दोन एक घडी वाचचे आमी. जेजू आनी ताचे शीस पैण करून वेताना एक हळ्ळे घेवन पावले. थंय मार्ता नांवाची एक स्त्रीन जेजूक आपल्या घरान घेतलो. तिका मोरी नावाची एक बहीण असली आणि ही सोम्याच्या पायासरशी बसून ताचे शिकवण ऐकतली. मोरी नावाची बहीण असली. मोरी सिर्फ जेजू भितर येवंक आनी जेजूच्या पांया लागीं बसून सिर्फ जेजूच्या तोंडांतले भायर येवची उतरां शिकवण आयकून तांतूच ती दादुशी जावन आसली. पूण मार्ता जायती सरबरायन बुडोवन आसली. आणि जेजू सरशी येवन म्हणा लागले सोम्या म्हज्या बहिणीन म्हाका एकल्याकच वावरूंक सोडला. हाचे विशयान तू कांय खबरेर ना आनी हाच्या विशयान तू कांयच खबरेर नाय मू. एक तू बहिणीन वावरूंक सोडला बहिणीन हांगा बसता आनी तुय कांय खबरेरच नाय मू. पळया म्हज्या मोगाचेनो मार्ताचे एक उच्चारणी पळया. मोरयेच्या विशयान दुरा दिता मात्र न्ही परतून म्हणटा तुय कांय खबरेर नाय मू. तिका चिक्के म्हजे कुमके घेवंक सांग तूं आयचे दिसा. जेजूले कंप्लेंट करता. हालेलुया. पण सोम्यान तिका जाप दिलो. म्हज्या मोगाचेनो जेजूले तुय कांय खबरेर नाय मू. दुसरे तिका सांग इल्ले म्हज्या कुमकेक येवं. म्हज्या मोगाचेनो आमच्या कुटुंबांत ही जायते पटी म्हज्या मोगाचेनो आमी एकामेकाक दुरसोन आसा. आज आमच्याच भावाच्या विरोध आज बरो वांटो खंयचो म्हण आमी चिंतूंक जाय. आज आमच्या कुटुंबांत दुस्मान काय आसा की म्हज्या भावाचे अशें आल्ल्या लागीं परत दुरा सांगून आसा की म्हज्या भयणीचे अशें आल्ल्या लागीं हांव दुरा सांगून आसा की तांचें नांव पाड करना आसा की भावाचे विरोध भयणीचे विरोध कोर्टान केस घेवन आसा की आज आमी बरो वांटो तो खंयचो विसरून काडला. आज खंयचो बऱ्या वांट्या विशीं आमी चिंतून आसा. ती जेजूला येवन सदां पळय ती कांय खबरेरच ना. फर्स्ट पॉयंट. दुसरो पावंडो वचोवन आसा की तूं इल्लें सांग तिका. म्हज्या मोगाचेनो आज देवाची तर परतून पळया म्हज्या मोगाचेनो 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 9 जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणून आपल्या भावाक द्वेशिता तो आणखी काळोखांत आसा. ह्या सकाळच्या वेळा आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा उजवाड जावन आसा. देव उजवाड ह्या संवसाराक आयलो जेजू क्रिस्त. उजवाडान आमी जियेचे, उजवाडा सांगत रावचे, उजवाडांत आमी आज वस्ती करची म्हणून ही देवाची मांडावळ आसली. ते आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें संवसारांत धाडलो. उजवाड जावन तो आयलो काळोखाची कामां निर्फळ कामाक आज पाठ करीचे. म्हज्या मोगाचेनो आमी हर एक सकाळी आज आमी चिंतचो एक विशय जावन आसा आज म्हज्या भावाचो द्वेश करता गे. म्हज्या भावा लागीं उलयना गी. म्हज्या भावाची दुरा सांगून आसा गी. म्हज्या आवयची दुरा सांगून आसा गी. म्हज्या बायलेची दुरा सांगून आसा गी. म्हज्या गांवाची दुरा सांगून आसा गी. आमी हस्कत वय म्हज्या मोगाचेनो जाल्यार ते हस्कत काय बुडोवन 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 मुखार वेते आसा. आज समेची काकूत वर्ती आज तो जेजू भोगसूंक तयार आसा. तो जेजू स्वीकार करूंक तयार आसा. तो ताचे अपरमीत मोग दीस आनी रात आमचे तो देवूंक तयार आसा. आज आमी दुरा सांगूनच आसावंगी. आज एकामेका सकयल घालना आसावंगी. जावं आमच्या कुटुंबांत ज्या सांदाक आमी वयर दिता आसतना ताका उत्तेजन दिनासतना ताका सलवणी दिते आसावंगी. आमी हाडपांय दिते आसावंगी. एक घडी पळय आमी ह्या सकाळच्या वेळा नियाळ करया आमच्या मोगाचेनो. कित्याक ह्या प्राचीत काळार आमी आसा. म्हज्या मोगाचेनो ह्या दिसांनी आमी जायते उपास करता जावं फ्रो. जायत्या सुवातेर आमी मागण्या वेता आमी जावं फ्रो. सकाळी आमच्या मागण्या आयकता, दनपारी मागण्या आयकता, सांजेरी मागण्या आयकून तुज्याच घोवाक तुज्याच बायलेक शिरापताय गी.
जांफ्रो आज आमच्या कुटुंबामध्ये शांती नासतना आज असमाधानाचं वातावरण हांवेंच क्रिएट केलां की हांव आज असमाधानाचें वातावरण क्रिएट करूं हांव तयार जाता आसा की हे सकाळच्या वेळा मोठो नियाळ आमी करया. आज माग्या समया एक निर्मळ काळीज साम चॅप्टर 51 वर्स 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा. एक नवो तीर आत्मो आज म्हजे भितर घाल. पळय म्हज्या मोगाचें परतून देवाचे उतर 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 15 to 18 वा आपोर बायन म्हणटा पयल्या जो आमच्या पत्रांत 3:15 to 18 वळी पळया आपल्या भावाचो द्वेष करता जाल्यार तो हर एकलो खुनीगार आसय. मुखार खंयच्याय खुनीगारात सासनीक जिवीत ना मुखार म्हूण तुमी जाणात. क्रिस्तान आमचे पासून आपलो जीव दिला. क्रिस्तान आपलो जीव आम्हा सर्वांक दिला. आज तो सुजेज म्हणटा पुता तुजो इतलो मोग केला की म्हजो तो जीव हांवें तुका दिला. म्हजो जीव दिला. कित्याक एटलिस्ट तुज्या भावाक तुका बगसूंक जायना की हांवें तुजो मोग केला न्ही की तूं ताचो मोग कर. जावं फ्रो ताणें तुका नाका जाल्लें उलयलां. तुका सलवणी अनुभव करीत केला. तुज्या मोतीन जाय जाली हिराराय ताणें घाला. जावं फ्रो तुका सकयल घाला. तुवें ताका बऱ्या रितीन पळयलें जावं फ्रो ताणें तुका द्वेश केला. आज पळय परतून तें सेंटेन्स वाचचें घडी बरं. क्रिस्तान आमचे पासून आपलो जीव दिला. आनी तूं मोग कितें म्हूण आमी जाणा जाल्यार मोग म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या मोगान स्वार्थपण आसा की तो उलयना लोळना. तुमी उलया आमी उलया आयच्या दिसा कोणीय जावं दी कितेंय जावं दी आमी उलया तांचे लागीं या. आज म्हज्या मोगाचें न्हू मोग कितें म्हूण जिजून आपलो जीव दिवन आमकां कळीत केला. म्हज्या मोगाचें न्हू मुखार आमी आमच्या भावा भयणी पासून आमचो जीव दिवंक जाय. ह्या संवसारांत ग्रेस्काय आसलो कोणीय आपलो भाव गरजेंत आसा ते पळोवन आपले काळीज दारून करीत जाल्यार ताचे सवे देवाचो मोग कसो आसात. भुरग्यानो खाली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्हय बगर यथार्थपणी आनी करण्यान आमी एकामेकाचो आज मोग करया. म्हज्या मोगाचें न्हू जिजून आमकां शिकयला. आयचो मोठो नियाळ जावं आसा आज एकामेकाचो मोग करया. कोणीय दुस्मान काय आसा जाल्यार कोणीय आमच्या रागार आसा जाल्यार आमी तांच्या रागार आसा जाल्यार या तांचे उलया. कित्याक क्रिस्तान आपलो जीव दिवन मोग कितें म्हूण ताणें आमकां कळीत केला. त्या मोगांत आमी एक जावन रावया. आमी जेजू हांव तुजो मोग करता हरगा तुका महिमा तुका वाकणी तुका म्हणटा आसतना जर म्हज्या भावाचेर द्वेश आसा म्हज्या भावाचेर उलयना ताची क्षीण करनासा ताचे विशीं अपप्रचार करनासा जाल्यार आज पातकाक आमी पाठ करया. एक नवें जिवीत आमी अनुभव करया. समया सांगता आज आमी परतून म्हणया 15 पटी साम चॅप्टर 51 वर्स 10 आज आपूर बायन माग्या एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. आज मिसाच्या बलिदानाच्या वेळा मी सांगून थोडो वेळ बसया ही गरजेंत आनी कंटिन्यू हे 15-20 पटी हे ल्हानशे मागणें करया. मोगाळ आमचो हात आमच्या काळजा दवरया. दोळे आमचे दांप्या मोगाळा जेजू आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. तुज्या भाग्यवंतांनी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. जेजू आज एकामेकाचो मोग करूंक दुस्मानके चिवणत कुडके करूंक आनी तुजे ते एक जावन रावूंक आज म्हाका कृपा आनी बोळ आनी सकत लाभय. तुज्या रक्तान आज म्हाका नितळ कर जेजू. आशिर्वादा बेसांव म्हज्या जिवितांत देवय जेजू. सो पातका पश्चाताप करून नवे जिवीत जिवंक आज म्हाका तूं आदार दी जेजू. आज माग्या विशेष रितीन मोगाळा जेजू. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोण ICUत आसा वेंटिलेटर आसा लास्ट स्टेजीर आसा मरणाच्या तणीर आसा तांचे दाय दाखय जेजू. आज कोणी टेस्टाक वतात एडमीट जावंक वता तांचे दाय दाखय जेजू. आज कोणाची डिलिव्हरीची डेट आसा आज तांकां राखून व्हर जेजू. जेजू आज कोणी भायल्या वेते आसा तांचे पैण आशिर्वादीत कर जेजू. आज पयल्या फावटी कामाक लागतात पयल्या फावटी इंटरव्यूक वेते आसा तांकां राखून व्हरून फावो तें काम तांकां फावो कर जेजू. कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा जेजू ताणें शिकले तांचे मोतीक उडा आसूं येवं दी बरी भलायकी तांकां लाभय जेजू. आज प्रत्येक तरां आमचें मागोवंक सांगलें कितले लोकांक येयला मातसो नोटीस येयला बँकाची लास्ट डेट दिला जावं फ्रो रीणकारी घरा येवन आसात जेजू तांच्या आदाराक तूं पाव जेजू. कितले लोक कश्टान आसा दुकान आसा इराण आसा बेजार आसा ह्या जडकले समस्यो गरजो तुज्या हातान उबार. आज मागता तुज्या भुरग्यांची दाय दाखय तुज्या भुरग्यांची काकूत कर तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव सगळ्या वायटांत निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष रितीन हांव तुमकां एक कळोवणी हांगा दवरता.
ह्याच सोमारा मंगळारा बुधवारा 28, 29, 30 सांचे 6 6:30 13 आनी मागणें आसा 6:30 वरात मीस 7 वरात अर्गा वाकाणी आनी तशेंच शर्माव आनी पवित्र सक्रामेंताचे पेकोणेचे मागणें आसतले. बँड्रा इस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च थंय ओपन ग्राउंडार म्हज्या आमची इगर जावन आसा 1.5 वर्सां जावन जायते मागणे पळोवन आसात. आमी हांव त्या दिसा आसतना जायते ह्या जाका आसतले ओपन आउटरीच ग्राउंडान दवरला. ह्या पेकोणेच्या मागण्या तुमी तुमच्या भुरग्या बाळांक पिडेस्तां घेवन त्या सुवातेर या. आमी डेफिनेटली खंडीत जावन तुमच्या खातीर मागतले. हांव तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान 26 सांजेर 6 वरां तावन युवा जाणांचे नायट विजील मडंग कापू त्या सुवातेर इगर्जेंत ICVM म्हज्या मोगाच्यान ताणें अरेंज केला. तुमच्या तरणाट्याक ह्या एका रातीच्या जागरणाच्या मागण्या धाडा. हांव त्या सुवातेर आसतलो 6 तावन 8 वरां पर्यंत हांव आसा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू परतून तलापाडी मरियाश्रम चर्च तलापाडी 9 वरां तावन सकाळी पर्यंत आमचे नायट विजील त्या सुवातेर आसा. वडिला त्या सुवातेर या. युवा जाणांक दया कर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सुवातेर धाडा. तुमी खंय मडंग कापू ICVM तांणी अरेंज केला ह्या नायट विजील. मँगळूर DSCच्या लेवल सगळ्या तरणाट्यांक त्या सुवातेर धाडा. आमी विशेष रितीन तुमच्या भुरग्यां खातीर मागतले. हांव आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आसा आमी आयकुया. जेजू आपोयता जेजू आपोयता म्हाका तुका गोपातल्या जेजू आपोयता. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळ तावन उलयतां. म्हाका मेडिकल्स करूंक आसलें तशें हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलें आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड जावन किर्तन 121 दिलें आनी हांवें तें रिपीट करून टेस्टाक गेलीं आनी 2 दिसां उपरांत रिपोर्ट आयलो आनी पुरो नॉर्मल आशिल्लो. हें अजाप केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी आमचे पासून मागणें करच्या प्रेयर टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव जॉयस बॉम्बेतून पयल्या सुवातेर हांव म्हज्या धन्य देवा काळजांत अर्गां दितां. ताणें म्हाका ह्या ऑनलायन मागण्याच्या टायमार म्हजी टेस्टमनी सांगूक फावो केल्ल्या खातीर. म्हजो घोव हुशार नासतना गरज आसा आनी म्हजे धूव कॅनडा शिकोवन आसा. हांव फार्मास्युटिकल कंपनीन काम करनासा. जुनाच्या पहिल्या हप्त्यांत आमच्या ऑफिसान सुमार जाणां कामांतावन काडले. तशेंच हांव भियाली म्हाकाय कामांतावन काडटली म्हणून. हांवें म्हज्या कजन भावाक फोन करून सांगलें, भायल्या गांवांत काम करनासा तो, ताका फोन करून सांगलें म्हाका जॉब असल्यार पळय म्हणून. ताणें पळयता म्हणून सांगलें आनी म्हाका एक लिंक ब्रदर प्रकाशाचे डिवायन मर्सीचे लिंक दिले आनी सांगले तूं हे मागणें आयक तुका बरें जातलें म्हणून. त्या दिसांतून आज म्हणशार हांव तें मागणें सदांच आयकून आसा. म्हजी जॉब वचना आनी म्हज्या मतीक मस्त समाधान आसा. म्हजी दुसरी टेस्टमनी आमचे बिल्डींग रिडेव्हलपमेंटाक वचूंक आशिल्ले. 8 वर्सां हांव खाली प्रोसेसच जावन आसले, काम कांय जावन नासलें. हांवें मागण्या वेळार जेजू लागीं मागले. आतां म्हजे बिल्डींग रिडेव्हलपमेंटाक गेला. तिसरी टेस्टमनी आमचो एक जागो विकूंक आशिल्लो. 7-8 वर्सां तोय विकूंक वचनासलो. हांवें ह्या मागण्या वेळार जेजू लागीं मागले. तो जागो विकून गेलो आनी म्हज्या भुरग्याक घेतले एज्युकेशन लोन हांवें खतम केली. लास्ट टेस्टमनी म्हज्या धुवेक इंटर्नशिपाक अप्लाय केल्ले. 50 भुरग्यां हांव 18 भुरग्यांक ते इंटर्नशीप मेळोवंक आशिल्ले. पूण हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं मागण्याचे रिक्वेस्ट घाले आनी ताका इंटर्नशीप मेळ्ळे. इतले पुरा उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी टिमाक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे ते मिसांव सदांच सोलोन वचोन दी म्हणून हांव देवा लागीं मागतां.
Brother, my name is Janet and I want to give my testimony. I'd asked for prayer requests for my son, for myself and for my husband. We were all not keeping well and brother gave us the word of God and repeating the word of God. We were all well now and we want to thank God for all his mighty blessings that he has given us in our life, and also for all my blood reports, and also my husband's blood reports came out good, and also my ECG report was also normal. I want to thank God for that, and I also want to thank Brother Prakash and his team for praying for us and giving us the word of God which is so alive and active, and I feel really blessed with this through this ministry. Thank you Jesus, praise you Jesus, love you Jesus. हांव मंगलोर तावन म्हजे साक्ष दिवंक येता. म्हज्या वावरांतय व्हड संकश्टाक हांव सांपडलें. सगळीं विरान जाली म्हाका. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून सांगलें घडयलें सगळें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका धैर्य दिलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जेरेमिया 32:27 हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सगळ्या सांद्यांनी ते कंटिन्यूअस रिपीट केले आनी देवान म्हाका ह्या व्हड संकश्टांतल्यान भायर घालें. आनी एक साक्ष, म्हजे नीज कंटिन्यूअस 3-4 दिसांतावन ताप सुटनासतना येवन कश्ट जाताले. ताका कंटिन्यूअस ताप येतालो. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक सांगिल्लें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें आनी म्हज्या सगळ्या कुटुंबांनी तें रिपीट केलें. कंटिन्यूअस हांवें मागलें आनी नेक्स्ट डे ताजो ताप गूण जालो आनी ते कंप्लीट जावन भलायकेमंद जालें. देवान व्हडा जापा म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सहसांद्यातय केल्यार देवाक हांव अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या खातीर, म्हज्या खातीर मागल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया.